scendivo Jerusalem Paula Paul marun watu zuluya Deva scendivo Jerusalem Jerusalem shar Deva vostici Takacami doi meru vospaci Paula Paul marun watu zuluya Deva scendivo Jerusalem Paula Paul marun watu zuluya Deva scendivo Jerusalem बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो मोगाळ बाबडीनो आयज पवित्र सभा जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाजीक परब सबरमता कूड आनी रगत म्हणल्यार हीच मिसाची भेट हीच मिसाचे भेटेन आमकां जेजूची गोठाय मेळटा जेजूचें बोळ मेळटा आनी आमकां म्हणलां वचून परतून येयात वचात जिवितांत मीस जेयात आनी परतून येयात जेजून आमकां जायती शिकवण दिल्या जावं दुस्मानाक बोगसूंक एकामेकाचो मोग करूंक दुसऱ्यांच्या गरजाक पावूंक हे मीस आमच्या जिवितान आमी जिवुया जेजून दाखयल्ली वाटेर आमची पावलां मारुया जेजूचे कोरेशीच कशें जिवूंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया पूण जायते पावटी हेच मिसाचे भेटेक आमी मान रेस्पेद दिवंक ना जो संदेश आमकां मेळटा तो आमी जिवितांत जिवंक ना जायते पावटी मिसांत आमी उलयल्या आमी लेट पावलां ह्या सगळ्या पातकांचो आमी उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी मोक्षणे मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मोनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्यवो सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात मुपुरातून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या Tuja dor voi go va paso
ताच्या इश्टा संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्रोता सोम्या देवाची शेली तू संसाराचे पाप कातार आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी प्रार्थुया ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया जायतो लोक आसा जो मिसाचे भेटेक मान रेस्पेद दिना जो मिसान वांटो घेना जे चिंतात मिसाचे भेटेन जेजूचे आसणे ना तांची मनां उजवाडाय तांचें जिवीत बदल म्हूण संवसारांतले हे व्हायरस पयस कर सगळ्यांक पिकोणी फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवंडरा तुज्या कुश्टा मोरणाच्या उगडासाक हो अजापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी बूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुजे सोडवणेचो फोड आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी ओदीक ओदीक भरूं ह्या तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू जो बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना आमेन दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप पोरजे खोडे उलोवन मोयजेसान म्हणलें तुमी खालतिकाय भोगूंक तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजान कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सोरेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरणांत राखली ताचो उगडास करात ताणें तुमकां खालती केली तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसलेत मनीस उंड्यानूच न्हय तर सोरेस्पराच्या तोंडांतले भायर सरता त्या सोकटा वरवीं येता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें इजिप्ताच्या देशांतले गुलामपणाच्या घरांतले तुमकां भायर काडली त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात उज्याच्या सोरपांनी आनी विंचवांनी भरलेल्या ह्या विस्तार्दीक आनी भिरांकूळ अरणांतल्यान ताणें तुमकां चलयली उदकाक सरंटल्या जाग्यार घोट निबोर खरपांतले ताणें तुमकां उदक काडून दिलें ह्या अरण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसली हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून
नकळो आसले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो सबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवंटाचे आडांबे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदोव केल्यात. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संस्काय आनी पुश्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. सर्वेस्पराचे संवसाराचे तो आपले उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो सोब परगट जाता. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. जाकोबाक तो आपले उतर कोळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचें पिवण पार्थ क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद कोत्ता न्हय. आनी आमी मोडटा तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद कोत्ता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जोरूय जायतीं जाणां तोरूय एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सोगलीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. सर्वेस्परा soy, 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 soy. सर्वेस्परा soy, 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 soy. सर्वेस्pora soy, soy. Soy, soy, सर्वेस्परा soy, soy. जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. सर्वेस्परा soy, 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 soy. सर्वेस्परा soy, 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 soy. सर्वेस्परा soy, soy. Soy, soy, सर्वेस्परा soy, soy. Sorvespo तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. Zuava por more Gesù Cristaci shuvotoba. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून उनपोंचीक म्हणलें, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मिलशाक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मास. तेन्ना चिदेवा मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मास खावूंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमी मनशाच्या पुताचें मास केल्या बगोर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सोवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सोवें सासणाचें जिवीत आसा
आनी ताका निमाण्या दिसाक हांव पुनर्जिवन करतलो, कित्याक म्हजें मांस कोरें खाण आनी म्हजें रगत कोरें पिवण. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गार तावन देंवलेलो उणो तुमच्या पुर्विल्ल्यांनी माना केलो आनी तरी तीं मरून गेलीं. तशें हें न्हय, हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. हें ताणें काफारनावांत शिकयतना देवस्थानान म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचें शिवो तो मान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावभयणीनो, आयज आख्खी पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची दोबाचीक परब समोरुमता. हीच ती मिसाची भेट. निमाण्या जेवणार जेजून ही मिसाची भेट स्थापली आनी आमकां म्हणलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. दर दिसाक आमी मिसाची भेट समोरुमता. तुमी जाय तो लोक हे मिसाचे भेटेन वांटो घेता. ह्या दिसांनी कोण तरी म्हाका सांगतालो, फादर, जेन्ना हांव मिसान वांटो घेना जिवितान उणेपण रितेपण कशें भोगता. पूण तुमी टीव्हीर पळोवन जावं फेसबुकार युट्यूबार पळोवन हीच तुमची आस बाळगून घेतात. मिसाचे भेटेचेर आमी बारीक लक्ष घातल्यार आमकां 2 भाग मेळटात. पयलो भाग उतराचो सेवाधर्म जाल्यार दुसरो भाग बलिदानाचो सेवाधर्म. जे आमी उतर परगट्टा तें उतर जेजूचेच घोटायेन आमच्या जिवितान पाडूंक, तें आमी जिवूंक आमकां धाडलेलीं आसात. आनी आमी बारीक पळयत जाल्यार मिसांत आमकां भोगसणें मेळटा. मिसांत आमी देवाक आर्गां दिता. मिसांत आमी देवा लागीं आमची प्रार्थना मागता. मिसाची भेट म्हणल्यार कितें काय? जेन ह्या चेडवाच्याकूय शामाय शापायचो काजाराचो दीस आसलेलो. सकाळच्या वेळार मिसाची भेट काबार करूनकूय इगोजेंतली भायर सरतना शामाय शापायक म्हणटा, म्हाका दिसता आमी कालींच काजार जाल्या म्हूण. आनी खंय जेनान आयकलें आनी जेन म्हणूंक लागली, कालींच शामाय शापाय काजार जाल्यार तांकां 50 वर्सां भरतात. आनी खंय सांजे वेळार जेन्ना कुटुंबान एक सेलेब्रेशन समारंभणी आसली, ताणें खंय आपलो आदलो एक आल्बम काडलो, फोटो आल्बम, आनी पळोवंक लागली. एका फोटोवार शामाय रांदताली, शापाय तिका आदार करतालो. आनी एक फोटोवार जेन्ना शापाय पिडेन पडलेलो, शामाय हे भाशेन ताचो कुयदाद घेताली. आनी खंय हे फोटो पळोवन ती आपलो आदलो उगडास करतात आनी हे उगडास काडून खुशाल जातात. मोगाळ भावभयणीनो, बावतिजमाचे आमकां आल्बम आसात, जावं कुमन्यांचे आसात, जावं काजाराचे आसात, हे सगळे पळोवन आमी खुशाल जाता. पूण ही खुशालकाय फकत थोडेच वेळाची. इट्स अ टेम्पररी हॅपिनस. पूण मिसाची भेट जी आमकां खुशालकाय दिता ती सासणाची खुशालकाय. मिसाची भेट आमकां उगडास करता जे कालवार पर्वतार घडलोलें. जेजून आपलेंच मांस रगत आमचे सडवणे खातीर दिल्लें, ताचो उगडास करून आमकां ही एके भाशेन पर्मनंट हॅपिनस, सदांकाल आमी खुशाल करता. मोगाळ भावभयणीनो, जायते मनीस प्रश्न करतात, मिसाचे भेटेन खरेपणी जेजू आसा काय? मिसाचे भेटेन उंडो आनी सोरो जेजूचे मांस आनी रोगतान बदलता काय? मिसाचे भेटेचे जायत्यो मिलाग्र्यो आसात. 8व्या शेंकड्यांतूय लान्सियो म्हणलेल्या एका वाठारांत इटाली गांवांत एक घडणी घडली. एक पाद्री आसलो आनी पाद्रीच्या मनान दुबाव, खरेपणी
ह्या उंड्या सोऱ्यांत जेजू आसा, जेजूचें मांस रगत जाता. आनी एका दिसाकूय जेन्ना तो मीस समोर म्हणटाना आनी जेन्ना ताणें उतरां म्हणलीं ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत, तेन्नाचकूय उंडो मांसान बदललें आनी सोरोकूय रगतान बदललें. आनी जेन्ना ही खबर तांच्या भिस्पाक गमली, ताणें आख्खीच तपासणी केली, चवकशी केल्या उपरांत खरेंच गमलें की जेजूचें मांस, जेजूचें रगत म्हूण. आनी सांगता ते भाशेन खंय आजून पर्यंत थंयचे इगर्जेन तें दवरलेलें आसा. उपरांत पुर्तुगालांत, सिएना शारांत, इटालींत अशे भाशेन जायत्यो मिलाग्री घडलेल्यो आसात. जेजूचें आसणें खरेपणी ह्या मिसाचे भेटेन आमकां मेळटा. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केल्यार दुसरी समोरच आमकां एके भाशेन उगडास करता. आनी कसलो उगडास? देवान आपलो मोग इस्रायल पोरचे लागीं दाखयलो तो. आनी कसलो मोग? पयले सुवातेर इस्रायल पोरशेक इजिप्तांतली भायर काडली. आनी भायर काडटना तांकां बसायल्ल्या देशांत व्हरतना जायते त्रास पडले. वाटेर तांकां उदक पिवंक दिलें, माना खावंक दिलें, तांकां दुस्मान मेळ्ळे, दुस्माना वयर तांकां एके भाशेन जैतिवंत केली. न्हंय आपल्या बळाचेर पूण देवाच्या बळाचेर पातयली. आनी हीच दुसरी समोर तांकां म्हणटा, देवान केल्ली विजमितां ताका दिनवासात ताचो उगडास करात. आमच्याय जिवितांत देवान जायतीं विजमितां केल्यांत, जायतीं आमकां फावो केलां. आमी दिनवासुया. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागयोन पावलो कोरीतकारान बरोवन अशें म्हणटा, जेजू कूड आमी सांदे, आमी एक गुदार कुडीचे साने आसूंक जाय. म्हणल्यार एक भाशेन जेन्ना आमी मिसान वांटो घेता, आमी सगळीं एकवटान जिवी जियेता. तो दुसरो मनीस तो उमकेच तरेचो मनीस अशें न्हय, पूण बरोबर आमी एकवटाची एकचाराची मनशां जावन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेता. आनी तो शेवटाक म्हणटा, आमी दोन भासांचें जिवीत जिवंक फावो ना. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटालो, वी कॅनॉट बी पार्ट टायम क्रिश्चन्स. म्हणल्यार कितें काय? फकत इगोर्जेंतूच क्रिस्तांवां, इगोर्जे भायर क्रिस्तांव न्हय. जेजू म्हणटा, जी बरी खबर आमकां इगोर्जेन मेळटा तीच भायर आमी आमच्या जिवितांत जिवंक जाय. तें जिवीत आमी जिवंक जाय. इगोर्जेन ना जाल्यार सांत कशी आनी भायर परतून वचून तीच झगडी, तीच दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार करतात. हें सारकें ना. वी कॅनॉट बी पार्ट टायम क्रिश्चन्स, वी हॅव टू बी होल टायम क्रिश्चन्स. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आपूण स्वर्गीचो उंडो म्हणटा. आनी स्वर्गीचो उंडो म्हणल्यार कितें काय? जेजू सादो मनीस न्हय आनी हो उंडो सादो न्हय. जेजू आपलें आख्खें जिवीत मनशा कुळा पासत दिता, आमचे पासत दिता. आनी खंय जायते तेन्ना जायत्या मनशांच्या मनांत प्रश्न आयले, हो कितें उलयता काय? आपलेंच मांस कसो दितलो? कारण ताणें तें समजून घेवंक ना. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. मोगाळ बाबडीनो, आमी दर दिसाक मिसाचे भेटेन वांटो घेता. आमी दर दिसाक हें देवाचें उतर आयकता. आमकां दर दिसाक हीच जेजूची कूड आनी रगत मेळटा. आमी जिवीत बदलता काय? मिसाचे भेटेंत खरेपणी ध्यान मन लावून आमी वांटो घेता काय? वो आमकां दुसरी फर्स्ट करतात मिसाक वच म्हण, हो एक कायदो म्हूण आमी मिसाक वेता. आमी आमकांच विचार करुया, जो संदेश आमकां मेळटा तो जिवितान आमी पाळटा काय? वो जे एक वर आमी सारूंक जाय तें सारपाक येता काय? मोगाळ बावडीनो, मिसाची भेट बेश्टी न्हय. तुमचे मुखार हांव 4 वस्तू दवरतां. पयलें म्हणल्यार इट्स अ सेलेब्रेशन ऑफ गॉड्स सॅक्रिफिशियल लव. देवाचो त्यागीक मोग आमकां मिसान मेळटा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपले एकल्याच पुताक दिलो. जे कोण ताचेर विस्वास दवरतात तांकां तारण मेळचे खातीर जेजून कुर्सार आपलें रगत पारयलें आमचे पासत. मिसांत देवाचो आमकां त्यागीक मोग मेळटा. दुसरे सुवातेर इट्स अ सेलेब्रेशन ऑफ कम्युनिटी लव. जे भाशेन हांवें म्हणलां,
आमी एकटी येनात, आमी सगळीं बरोबर येवन ह्या मिसान वांटो घेता. आमचो राग द्वेष सगळो पयस करून तूं व्हडलो तूं धाकटो मनीस न्हय, आमी सगळीं बरोबर देवाचीच भुरगीं कशीं ह्या मिसान वांटो घेता. तिसरे सुवातेर इट्स अ सेलेब्रेशन ऑफ अनकंडिशनल फॉरगिवनेस. आमकां थंयसर बक्षणें मेळटा. कुर्साच्या पलंगातान जेजून आपल्या दुस्मानाक बक्षले बापा तांकां बोगोस ते करतात ते नकळो आमची पातकां बक्षितात. आनी चवथें म्हणल्यार इट्स द सेलेब्रेशन ऑफ इस्टर, पास्कांची परब. आलतोडितान आमी पलतोल वेता, आमच्या जिविताची बदलणी करता. मोगाळ बाबडीनो, मिसाची भेट आमच्या जिविताचो माज करूंक, दर दिसान वांटो घेवंक न्हय कायदो म्हूण, पूण केरीत भशेन आमी खरीं क्रिस्तांव कशीं देवाचें उतर आयकून तेंच उतर जेजूचेच घोटायेन जिवितान परगट करूंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. नापोलियन बोनापार्त हो एक फ्रांस देशाचो व्हडलो राजा. जिवितान जायतीं झुजां झुजलेलो, आख्खो संवसार आपल्या ताब्यान करूंक सोदतालो. ताच्या एका दिसाक सैनिकान ताका विचारलें, तुज्या जिविताचो व्हडलो दीस खंयचो आनी खंय ते रावताले. तो म्हणटलो, म्हज्या काजाराचो दीस, हो हांव उमकेंच झुजलो तो म्हजो व्हडलो दीस. पूण ताणें म्हणलें, जे दिसाक पयलेच पावट जेजूक हांवें म्हज्या काळजान घेतलो तो म्हज्या जिविताचो व्हडलो दीस. जेन्ना जेजू आमच्या काळजान येता आमचें जिवीत आख्खेंच बदलता, आमी जेजू भाशेन जाता. भाग्यवन पावलो तेंच म्हणटा, आतां जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजें सगळें जियेता. मिसाची भेट आमच्या जिवितान जिवंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड ह्या मिसांत मागुया. सगळीं उबी रावया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्वताक आमच्या सुमिया तो पवित आत्म्यावर गोरवी सांबावलो. आंकवार मरेथाय सलमलो, वंस पिलागात नाका कोसले, ताका कुसाद चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेलेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्यान बसला. तुय तां जिव्या मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित आत्म्या, कातोली पवित सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी जेजू मुखार दवरुया. पवित सभेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक आनी ईद सुम्याच्या कुडी रोगताची रूच आनी गोडसाण आपल्या देखीवन जिविता वरवीं आपल्या पोरजेच्या जिवितान खिल्लावन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचे मदें उप्रासलेलो तरेकवार वेगळोचार आसा तो नपयत करूंक आनी शांती एकवट हाडटा तसलो उपाय घेवंक तांकां पवित आत्म्यांचो उजवाड आनी स्फूर्ती मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात ती म्हजें सवें जियेतात आनी हांव तांचें सवें जियेतां. हीं जेजूची उतरां मनान दवरून आमी सगळ्यांनी
सदां जेजू सवे रिगून जिवंक आनी ताचेच गोठायेन बरो वावर करून बरी फळां उत्पन्न करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. ओ उंडो कातात ती सासणीक जिवी आसतली. ह्या जेजूच्या उतरांचेर बावाट आनी भरवंसो धरून सोपून गेल्ल्या आमच्या भयणी भावांक तें जेजून बासायलें सासणीक जिवीत फाव कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. ओगेपणान आमची मागणी आमी देवा मुखार घालुया. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतो लोक पिडेन कश्टवता तांचो उगडास करुया. जायते आमचे तारवटी भाव भयणां परदेसान आसात, गोंयांत येवंक ते सोदतात, तांकां बेगीच हाडूंक देवाचो आदार मागुया. भारतांत तशेंच हेर देशांनी तुफान येवन जायत्या लोकांक त्रास जाल्ले आसात, तांकां घरदार ना, तांचो उगडास करुया. आमकां सगल्यांक सुरक्षीत राख आनी सांबाळ म्हूण देवाचो आदार मागुया. बो दोयाळ बापा, दोयेनी आमची मागणी आयकून घे. मिसाचे भेटेक आमी सदांच मान रेस्पेद दिवंक, तुज्याच गोठायेन जिवितान बरें करूंक वचूंक तूंच आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना थोडे वेळार गान करूया. C43 पेज 46. C43. वेदीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता. सूख आनी दूख सोरान गेले, जेजू तुका भेटोयता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें साबूड मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो कुडां, गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कोण्याचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा सोमेस्ताचे शांतीन आनी मोगान सोपूर्ण एकवट जाय सकोर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर थाय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेतेचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनांचो आमचो कोरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून
आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारोयलोलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Povit, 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 dolbaracho sorves portu. Surgari संसार बोला तुझ्या वैभवा Sorgi tuka soy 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 soy. Sorves poraci navieta tagason Sorgi tuka soy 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 soy. बापा करोस पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नवे आनी सासणीक कराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट पोरगोटुया Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci consala, Gesù non viene dolore. Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci consala, Gesù non viene dolore. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणची कास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची करून रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकुवार मारये देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवंत सुजेवाज बागिवंत आंतोर बागिवंत धर्मृतान सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना Amen.
दर दिसाक मिसाचे भेटेंत जेजू आपले मांस आपले रगत आमकां दिता, आमकां घोटाय दिता. आनी जेन्ना आमी आमचे बाप्पा हें मागणें म्हणटा, आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी. ओतमीक आनी कुडी वाटेन जेजू आमकां घोटाय वाडटा. आमच्या जिवितार गरजेवतांक, कोण नासलोल्यांक, भुकेलेल्यांक आमी आदार दिवंक आमकां सगल्यांक हे मागण्यांतल्यान कृपा आनी बोड मागुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर मृताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात्याचे दिश्ट घाल, आनी तुजी कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. जेजू म्हणटा, ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत. दर दिसाक ह्या मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवन त्याच जेजूक शेवता, त्याच जेजूचे गोठायेन जिवितान बरें करूंक ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या कालसान घेवंक वयतना गायन करुया D7 पेज 50. D7. दिवसाता मनशाचे काम लिपलोलो उंड्या रुपा ताणे वाडले भुकेल्या दिवंक दिले तानेल्या ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मितमे नाशिल्लो ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मितमे नाशिल्लो.
प्रार्थूया. मोगाळ बापा, सासनांक तुज्या देवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मुयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां वर्त्या सुखाची सुफोड कुणां जेजूची ओमोडी कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बसायलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक पादविगाराच्या नांवान म्हज्या नांवान जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाची पळोवप आवडटा. पोरबेंत मिसाचे भेटेंत आमी जेजूक शेवता. त्या जेजूचे गोठायेन दर दिसाक बरें करूंक वचूंक सगल्यांक आमी जेजू दिवंक आमी वावरुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गान करुया F12 पेज 91. F12. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजां देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया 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 हालेलुया. एकठांयचे आमी वांटून घेतला उंडो सोरो. एका स्थळ्यान आमच्या देवा कुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजां देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया हालेलुया